Welcome back to Ingoa News. Despite repeated appeals and formal memorandum to the authorities, the use of plaster of Paris Ganpati idols continues to raise environmental concern in Goa. The Goa Hindu Yuva Shakti recently submitted a memorandum to the deputy collector, demanding a strict ban on POP idols. However, after the Visarjan rituals, many such idols were still found in water bodies. The Goa Hindu Yuva Shakti has voiced strong concern over the continued use of plaster of Paris Ganpati idols during Ganesh Chaturthi celebrations. A memorandum was submitted to the deputy collector demanding a stricter enforcement of the ban on POP idols due to their harmful environmental impact. Despite this, several POP Ganpati idols were spotted dumped or floating in water bodies post Visarjan, raising serious questions about enforcement and public awareness. Environmentalists have long warned that POP does not dissolve easily and leads to water pollution, affecting marine life and damaging natural ecosystems. The Goa Hindu Yuva Shakti has now called for stricter monitoring and penalties, urging authorities to ensure that only eco-friendly clay idols are allowed in future festivals. They have also appealed to the public to act responsibly and support traditional and sustainable celebrations. मेन म्हणजे जो अज्ञानाचा भाग असा न्ही खूप लोकांक दिसता की शाडूची मूर्ती जड असता म्हणून प्लॅस्टर ऑफ पॅरिस पण प्लॅस्टर ऑफ पॅरिसच्या मूर्तींनी गणेश तत्व जो असा गणपतीची जी शक्ती असा न्ही ती खेचपाची कांयच क्षमता ना. शाडूच्या मूर्तीन ती क्षमता असा. म्हणजे आता जर भूक लागली जर तुमकां जर आमी मेणाचे फळां दिली खावपाक जाल्यार तुमची भूक काय भागची ना, तर तुमचे सॅटिस्फाय जावचे ना. तर तशेंच आमी घरान गणपती हाडटा कित्याक तर गणपतीचो आशिर्वाद मेळपा जाय म्हणून आमी गणपती हाडटा. पण प्लॅस्टर ऑफ पॅरिसची मूर्ती जागृतच जावंक शकना जाल्यार ती हाडून फायदो कितें जातलो हिंदूंक. सो तो जो भाग आसा न्ही की आपल्या धर्माचें जर ज्ञान आसा किंवा धर्माचें शिक्षण मेळ्ळें जाल्यार कोणूय व्यक्ती गणपतीचे जर आशिर्वाद जाय जाल्यार शाडूचीच मूर्ती हाडटली. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्या हिंदूंकूय आव्हान करता की खरेंच आपण जो वर्सांतल्यान एकदा हो सण साजरो करता जाल्यार तो शास्त्रोक्त पद्दतीने केल्यार तर गणपतीचे आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळटले. की आम्ही जेन्ना गणेश चतुर्थीच्या सणाक मूर्ती घरान हाडून पूजन करतली तो मातयेचोच आसतो आनी पीओपीचो न्ही. मातयेचे मूर्तीन गणेश भगवानाची शक्ती खूप मोठ्या प्रमाणात कार्यरीत करता आणि त्या कारणामुळे सगळे भक्तांक त्याचो मोठ्या प्रमाणात लाभ मेळटलो. एकाच लागून आमी सगळ्यांनी आध्यात्मिक दृश्टीन पळयशीत जाल्यार मातयेचोच गणपती पुजूंक जाय, पीओपीचेर बंदीच घालूंक जाय. प्रत्येक वर्सा सरकार हौद तयार करता आणि त्या हौदान गणपतीचे विसर्जन केले गेले वता. आणि अशे पीओपीची मूर्ती जेन्ना त्या हौदान विसर्जन करता त्या वेळार ते मूर्ती थंयच उरता. मागीर तेजे फुडें हें कितें मागीर आमी महाराष्ट्रान पळयलां की हौदांतल्यो मूर्ती काडून कचऱ्याच्या ट्रकांनी घालून तेजे हें केले गेले वता आनी अक्षरशः ते अश्यो उंचून अश्यो दर्यांनी उडयले गेले. हें चुकीचें आसा, हें करपाक जायना. आणि एक गजाल म्हाका सांगपाची आसा ती म्हणजे सरकार प्रत्येक वर्सा खूब वर्सां जालीं आमी निवेदन दिता पूण कृतीच्या स्तरार गेल्या वर्सा सुद्दां जर तेंच्यांनी इतलें हें पळयलें जाल्यार अंदू तें कशेंच जावपाक जायना. ह्या खातीर सरकारान खूब प्रमाणात प्रयत्न करपाक जाय अशी म्हाका रिक्वेस्ट करपाची आसा. चडशा बिचांचे गोंयच्या गणपतीची फ्लोट जाल्ली आसा आणि तो आमकां खंय तरी न्यूजार एक फोटो दिसलो की खंय तरी आमच्या देवांची विटंबना जाता. आमी बरें देव पुजा करता तिचे आमकां फळ मेळपाक जाय, तेची पुण्य मेळपाक जाय. जाल्यार खंय तरी कृत्य आमी सदांच गव्हर्मेंट म्हणटा ते सदांच गव्हर्मेंटाचेर घालून जावचें ना. प्रत्येक हिंदू धर्मियाची जबाबदारी आसा की आपल्या धर्मान जे सांगलेलें आसा जशें पुजा सांगलेलें आसा की निसर्गाची राखण आमी करपाक जाय. जाल्यार निसर्गाची राखण करतले जाल्यार आपले सगळ्यांचे अधिकार आसा, सगळ्यांचे जबाबदारी आसा की मातयेचोच गणपती हाडचो आणि विसर्जन करचो. त्यामुळे निसर्गाची हानी जावची ना. आणि आम्ही सरकार आणि जनता हे दोघांनी मिळून हे कार्य करची अशीच आमची मागणी आसा. कारण आता सगळ्यांनी अपील केला पब्लीक आमचे भक्तगण आसात ताणें विशेष गणेश भक्तांनी काळजी घेवंक जाय की आपण मूर्ती हाडटना तपासतात आणि सरकाराकूय जे सांगलां आमी ती तपासपा खातीर हांगा सुरू जावचें. आणि आमकां आनंद जातलो की बार्देस तालुक्यान जर ही सुरवात जाली अशें आमी उपजिल्हाधिकाऱ्यांक सांगलां. ताजें निवेदनूय आसा. हे जे हिंदू धर्माचे सण आसा तितून केन्नाच अल्कोहॉल जुगार ह्यो गोष्टी केन्ना नासता पूण त्यो खंयसून ना खंयसून आमच्या हितून प्लांट केल्यो वयता. आज आमी पळयता की विसर्जनाच्या टायमार सुद्दां लोक मध्यधुंद जावन दिंडी काडटा. दिंडी न्हू एक्चुली ती तो बेबसपणान डान्स करून ते गणपती विसर्जनाची विटंबना करतात. सो तेचेर सुद्दां खंय तरी हे बसोंक जाय. जात्रेन आमच्या जुगार चालू आसता ते स्टॉप जावंक जाय.
प्रत्येक हेचेर पळय बारीक पळोवंक जर आमी बारीक जर एक विचार करीत जाल्यार प्रत्येक आमच्या सणांचेरूच आघात जाल्लो आसा आनी खंयसून ना खंयसून ते आमकां यूज करून ते प्लांट केल्ले आसा. सो हांव मागतां आमच्या सगळ्या बांधवां कडेन की आमच्या धर्मा कडेन, आमच्या देवां कडेन आनी आमच्या सणां कडेन कसलीच फकाणां करूं नाका. आता आम्ही ज्या गोंयची आमची पारंपरीक जी आमची सण आसा पळय तितून आमी माटी बांदतात, जे आमकां जाणट्यांनी कितें शिकयलां निसर्गा कडेन एक रूप कशें जावपाचें तो आमकां संदेश आसा. तो संदेश आमी पाळूंक ना न्हू जाल्यार ते आमी आमची परंपरा मोडटा अशें जातलें. आतां आमकां हांव एड करता भितर गणपती मातयेचो हाडचो, तशेंच डेकोरेशनाक जे आमी करता तितून थर्माकोलचो वापर खूब प्रमाणात जाता, तोय कमी जावचो. कंप्लीट इको फ्रेंडली चवथ कशें आमी मनयतले हेजेर आमी सगळ्यांनी भार दिवचो आनी आमची जी परंपरा आसा पळय ती राखची. जशें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान सांगलेलें आसा की चिनी मातयेचे बंदी हाडचे, मात कितल्या प्रमाणान हेचेर सरकार ठाम आसा हेचेर कितलें इम्पॉर्टंट आसा की आयज हालींच सिक्वेरा जो गोवा पॉल्युशन बोर्डाचो मिनिस्टर आसा तेणी सगळे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट तेचे ऑफिसरांक सगळे लेटर काडचे आनी क्लियरली सांगचे बाबा की सगळे जे जाग्यार शाळा आसात सगळ्यांचे गणपती दवरता ती शाळा म्हणटा तेका, सो हे सगळ्यांचेर वचून इन्क्वायरी करची खरेंच चिनी मातयेचे गणपती दवरले काय ना दवरले. आनी समज जर अशें आढळ्ळें जाल्यार सरळ तांकां तेंचे कंजेशन म्हणपाचें तशें तांकां दवरपाक सुद्दां बंदी हाडपाक जाय. तशेंच हितून पर्सनली म्हाका दिसता गोंयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान इनिशिएट घेवपाक गरज आसा की जे जाग्याचेर येता ते वेळी 1.5 म्हयन्या भितर चवथ आसा जाल्यार तितल्या प्रमाणान सरकार हेचेर ठाम आसतलो इम्पॉर्टंट. आनी तशें डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्वता इनिशिएट घेवपाक जाय आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक एक ऑथॉरिटी दिवपाक जाय की जे जाग्यांचेर हेचे चिनी शाळा आसा जाल्यार स्ट्रिक्टली चॅक करून एक बंद जावपाक जाय. आनी म्हणजे जेन्ना घेवपाक सुद्दां वयता तेजे लोकांनी डिमांड करपाची पब्लीक तांकां की आमकां चिकट मातयेचे गणपती दिवपाचे. आमी खूब कडेन पयल्लें आसा की लोक मुद्दम कशें करता व्हडलो गणपती जाय आनी वजन कमी जाय म्हणून आमी पीओपीचे मागतात ते फुडलो विचार करिना की व्हरून आमी जे दिसा ते पावयता म्हणजे जे 5 दिसा व्हरून पावयता 1 दिसाचो 11 दिसाचो व्हरून पावयता गणपती की थंयसर मागीर उदकान तो विरघळटलो काय विरघळचे ना ते पळयनात तेजो फुडलो विचार करिना. आमी लास्ट इयर हांगासरले आमचे खुबशे युवांनी जावं वचून मिरामार जावं कारांजली बिचार वचून थंयसर जे 1.5 दिसाचो गणपती जालो आमचे 3रे दिसा वचून पळयलें जाल्यार गणपती परत भायर फ्लोट जावन भायर येयलेले आहा ते आमी मागीर परत आमी वचून काडले. म्हणजे लोक इतके जर करता म्हणजे 1.5 दीस उत्सव येदे व्हडल्यान साजरो करया म्हणटा डेकोरेशन हजारांनी रुपयाचें करता पण जेन्ना मुर्ती घेवच्या टायमार आमी खंय तरी जे अगेन्स्ट पोल्युशन आमी करता गव्हर्मेंटान हेचेर अगेन्स्ट बॅन हाडलोच आहा. पण हांव मागता लोकांक की जेन्ना तुमी घेवपाक वयतले ह्या चवथीक तेन्ना तुमी चिकट मातयेचो घेवपाचो वा एनी खंयचो मातयेचो गणपती तुमी करूंक शकता.